गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशा आसात तुमी? अच्छा, खूप दीस जाले हांवें व्हिडिओ घालूंक ना आनी मागीर हांवें चिंतलें की बारीक बारीक मातशें थोडें कितें तरी हांव व्लॉगिंग करतलो आनी हांगाचे दाखयतलो तुमकां सावथीची लायफस्टायल कशी आसता आनी आमी हांगा म्हणजे जे पयस पयसच्यान डिफरंट कंट्रींतल्यान हांगा कामाक येतात तेंची लायफस्टायल कशी आसता, सावदी अरेबियाचो एकंदरीत एक एटमॉस्फियर कसो आसा. खूप लोकांचे मिसकन्सेप्शन्स आसा की थंय स्ट्रीक आसा हांगा सावदी अरेबियान बी. एकंदरीत हांव तुमकां ते दाखयपाक ट्राय करतलो ह्या व्हिडिओच्या माध्यमातून. सो आतां हांव कामाक वयपाक रेडी जाला. सो आतां पयलो म्हणजे आतां हांगा जाल्या कितली 7:30 जाल्या. 2.5 वरांचो डिफरन्स आसा इंडिया आनी सावदी अरेबियाच्या हितून. सो हांगा 7:30 जाले म्हणल्यार थंय 10 जाले आसतली तुमच्या इंडियन. सो आतां हांव पयलीं वयता, रेडी जाता आनी भायर सरता कामाक वयपाक. 8ची ड्युटी आसा म्हाजी. आतां हांव भायर जाता. तुमी पळयता आतां ही भायले जे तुमकां दिसता ही म्हाजी बिल्डींग. ह्या अपार्टमेंटान हांव रावता आतां ग्रावंड फ्लोराचेर. आनी आतां फुडें जे दिसता थंय 2 स्कॉल आसा. आमचे इंडियन स्कॉलच आसा. बॉयज सेपरेट आसता आनी गर्ल्स सेपरेट आसता. केन्ना तरी तुमकां ते गेलो जाल्यार तुमकां नेक्स्ट व्हिडिओन बी तुमकां दाखयतलो हांव. आनी ही एरिया ही मेन एरिया आसा हांगा. कमर्शियल एरिया आसा, फूल रेजिडेन्शियल. फॅमिलीज बी हांगा रावता. ह्या बिल्डिंगेन फॅमिलीज ना, सगळे बॅचलर्स आसा. पण फुडें थंय तुमकां तेवटेन सगळे फॅमिलीज आनी चडशे फॅमिलीज आसा हांगा इंडियन. आनी ही पार्किंग लॉट हे तुमकां दाखयता. ही म्हाजी गाडी कंपनीन दिल्या, यारिस. हे जे फुडें दिसता तुमकां कॉरल, हॉटेल कॉरल. हे 3 स्टार हॉटेल आसा हे. आनी थंय फुडें जे तुमकां दिसता न्हू ते फूल बीच आसा. तेवटेन बी तुमकां केन्ना तरी हांव गेलो जाल्यार तुमकां दाखयता. फूल तुमी एरिया पळोवंक शकता. तेवटेन तुमकां सो हेज्या फुडें जे व्हिडिओज येतले हांव तुमकां ट्राय करतलो. आतां कामाक वयपाचो टायम जाला. सो फुडें जे अशे व्हिडिओज येतले न्हू धाकटे हांव ब्लॉग्स करता तेवढे हांव तुमकां दाखयपाक ट्राय करता. लायफस्टायल कशी आसता सावदी अरेबियाची. ओके. आनी कशे चेंजीस जाले मेन वर्ल्ड कशें आसा सावदी अरेबिया. लायक थिंकींग वायज आसूं या सिटी कशी डेवलप जाल्या हे सगळें तुमकां शॉपिंग खंय करता आमचे मार्केट प्लेस सावदी अरेबिया हे सगळें हांव तुमकां दाखयपाक ट्राय करतलो.
ऑलमोस्ट माझी जी बिल्डिंग अपार्टमेंट आणि जे यार्ड आसा ते ऑलमोस्ट लायक 10 किलोमिटर्स डिस्टन्स आसतलो. नॉट 10 किलोमिटर्स, आता कमी आसतलो, 7-8 किलोमिटर्स आसतलो. हे फुल जे तुमकां दिसता ती लायट इंडस्ट्रियल एरिया आसा. बरेचशे कंपनीज आसा. राइट हँड साइड आमचो यार्ड आसा आणि गेट लावून दवरले. आणि वो आमचो टेक्निशियन अफरान भाई आमचो शूट करतालो तुमच्या खातीर. आमची 2 सुणी आसन थंय भितर. हे तुम्ही हांगा पळयतले तो एक जनरेटर येयला खंयच्या तरी कस्टमरा कडल्यान. तो आता लोड करून घेवंक जाय म्हाका. हे पळय, ती 2 सुणी आसा आमची हांगा ती पळय. आणि हो आमचो यार्ड. हांगा सगळे जनरेटर आसा. आता कितें रमजानाचो टायम आसा म्हणून इतले जनरेटर आमचे सगळे ऑफलोड जाल्यात. रमजान आता काबार जातकूच मिड एप्रिलान सगळे हांगा हे सगळे खाली दिसतले तुमकां. सगळे खाली दिसतले. हो आमचो यार्ड पळयता. सो असो धाकटो एक व्हिडिओ केल्लो तुमकां दाखयपाक. सो आजचो वो व्हिडिओ हांव हांगाच एंड करता. हेचे फुडें जे अशें धाकटे तुमकां ब्लॉग्स करून दाखयतलो हांगाची लायफस्टायल कशी आसता आणि बाकीचे आणि दुसरे आमी हांगा कशें काम करता आणि आमचे कितें इक्विपमेंट्स आसा हे बी हांव तुमकां दाखयतलो. मार्केट प्लेस बरेचशे कितें आसा हे अशे धाकटे ब्लॉग करून हांव तुमकां दाखयपाचो प्रयत्न करतलो. सो आजच्या पुरते हे इतलेच बस झाले. तुमकां हो व्हिडिओ आवडला असेल तर तुम्ही लाईक करा, शेअर करा, कमेंट करा. तुमचे किती क्वेश्चन्स आसा तुम्ही विचारू शकता म्हाका. ओके, सो बाय टेक केअर.